भाव भयणांनो, आयज आमी Majorda near Saint Roch chapel हांगासर आसात आनी तुमी जाणात हे सायडीन जो जो मेन रोड आसलेलो तेजेर तेशी वयता जाल्यार लोकांक जायते पाटी त्रास जाताले, स्पेशली मान्सून सिजनान हिंगा सदांच उदक उदक भोंवतालें. सो आतां आमचे आयज आमच्या पंचायतीन बरी इनिशिएटीव घेतल्या आनी तेमी हिंगा ड्रेनेज मारपाक कोमेस केल्या. सो ही ड्रेनेज सारकी जावन सकयल वयतली. सो हें उदक हिंगा फ्लो जातलें, हिंगा लोकांक त्रास जावपा न्हय. नॉर्मली जेन्ना चड पावस पडटालो तेन्ना जें उदक येतालें तें एक कार वयता जाल्यार दुसऱ्या सायडीन कार आसल्यार त्या काराचेर एकमेकाचें उदक पडटालें, लोक हिंगा चलोन वयता तांकांय बी त्रास जाताले. कोण हिंगा एक बास स्टॉपूय आसा, बास स्टॉपार थिंगा कोण लोक रावता तांकांय बी बरेच त्रास जाताले. सो आतां ही ड्रेनेज बांदतकूच आमकां दिसता की हें सगळें उदक हिंगाचें वयतलें सकयल आनी कोणाकूच त्रास जावपाचें ना. ही इनिशिएटीव एकदम बरी घेतल्या आमच्या माजोर्डा पंचायतीन आनी तांकां बरें देव बरें करूं, असलें आनी असलें काम करीत तेमी रावचें हेज्या मुखार फुडाराक.